आनी आमकां भारतान घातले पूण आमची भास भायर दवरली आनी आमचो आत्मो भायर दवरलो आनी भास आमचे भितर घेतली. आमी सांगलें आमचो आत्मो भितर घे, भास आपणीच येतली. आणि तेन्ना तें सिच्युएशन खूब कठीण आशिल्लें. आमी आतां म्हणना पूण तें कोंकणी आनी मराठी असो वाद जाल्लो, ताका लागून तें चड चिकळिल्लें. आमचे वर्कशॉप बीन जाताले शिबिरां आनी सगळे हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान एकठांय येवन जेवताले खाताले आनी चर्चा करताले. आमची चळवळ सेक्युलर आशिल्ली, थंय जाती भेद बी नाशिल्लो. कितें आसता मनशाक जे वेळार राग येता न्ही, तिडक येता, तेन्ना मनीस हाणें उठ्ठा, तिडकीन उठ्ठा, तूं म्हाका चाळयता म्हणलें कितें अशें. म्हजी भास कोंकणी आनी तूं म्हाका म्हणटा तुमचे भाशेन कांय ना, तुमचे भाशेन व्याकरण ना, तुमचे भाशेन पेपर येना, तुमचे भाशेन पुस्तकां ना, तुमकां साहित्य अकादमीन बेश्टीच मान्यताय दिल्या, अशें म्हणून जेन्ना आमची हिंट्स आयताले ते वेळार आमचो राग अनावर जातालो. साहित्य अकादमीचो प्रायज मेळपाचे प्रक्रियेंत हांव आशिल्लो आनी म्हाका तो केन्ना प्रायज मेळटलो आशिल्लो. पूण कोंकणी असो एक लिडर जाय तो साहित्य अकादमीचे मान्यता मेळूंक शकता, त्या खातीर म्हजी निवड जाली आनी सगळे उदय रवींद्र केळकर आनी म्हाजी वेंचणूक हाडलो. आनी बायलो अक्षरशा दाणे घेवन रावली येवली म्हणून परत. ताणें सांगलें, हांवें सांगलें पळय कोणी कितें म्हणलां तें आमकां म्हणलां तुमकां कांय लागना, तुमी दुसरो इश्यू करूं नाका हातून, आमचें जें कितें आमी कोंकणी खातीर करतात तेंच कोंकणी खातीर उरून मागीर इश्यू डायवर्ट जाता. आमकां सांगलें दिल्लीक 8 शेड्यूल बंद करता आमी म्हणून. आमी म्हणलें पयलीं कोंकणी भितर घालात मागीर 8 शेड्यूल बंद करात.